राज्यात पावस आणि खर वाऱ्याक लागून चडशा वाठारांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको घडत आसा। निल्ला वाठारांतल्या सती देवी देवळाच्या भोवतणी आशिल्ल्या 2 घुमटींचेर व्हडले झाड कोसळ्ळे, जाका लागून घुमटींचे आणि एका लायटीच्या खांब्याचे बरेच लुकसाण जाला। पियळणो उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धाव घेत झाड कुशीक काढले। पळयात। आणि सकाळी कितें जालें हांगासर बरो व्हडलो वारो येयलो। हांगासर वारो येयला फुडें हांगासर आमचे फाटल्यान ते घुमटीचे हे झाड आसले पळय हे हांगासर तेजेर पडले आनी आमचे बरो लॉट ऑफ डॅमेज जाल्ले हांगासर। आनी इमिडिएटली ती फायर ब्रिगेड ताका आपयले आनी सगळे आनी कटींग बिटींग आनी गांवचे लोक हांगासर येवन सगळीं झाडां बिडां आमचे सगळ्यांनी हेल्प केलो आमकां आनी बरें अशें क्लियर तरी आसतना आमी आजुनूय क्लियर करता कळ्ळें न्हू। आनी आमकां ते कितें आमचे डॅमेज जाल्ले आहा आमचे गव्हर्मेंटासून कितें मेळटा जाल्यार आमकां बरें पडटलें, आमचो हेल्प जातलो आमच्या गांवचे हांगा देवळाचे सटी टेम्पलाक इतलें। एग्जॅक्ट लॉस कितें जाला? लॉस आमचे म्हणजे कितें आमची घुमटी जाल्या पळय पयलीं लीड बांदलेली आमी घुमट्यो आनी आमकां परत ती ऑलमोस्ट लायक 55,000 लॉस जाल्ले आहा कळ्ळें न्हू। आनी लायटीचो खांबो आनी एक लायटीचो खांबो आहा, हो लायटीचो खांबो पडलेलो आहा आनी तो पडलेलो आहा कळ्ळें न्हू। लायटीचो असो आनी खांबो आसलो हांगासर इलेक्ट्रिकल पोस्ट, तो सकाळी ते झाड पडना फुडें तो बँड जावन रस्त्यार पडलेलो आहा आनी तो आनी आमी ते गव्हर्मेंटाकूच सांगलेलें आहा हांगासर शिफ्ट करपाक दुसरे कडेन कळ्ळें न्हू। ते आनी करता हांगा तेंच्यांनी काम बी ते सगळें। सध्या लायट बी ना? आतां सध्या पयलीं लायट ना आनी तेंच्यांनी आतां काम चालू आसा तेंचे सगळे आनी तेंच्यांनी करून दिता हांगा सगळे। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी अरुण नाईक।